म्हणजे स्वागत. सगळ्यांत पयलीं तुमकां नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक परबी दिता. 2026 नवीन वर्स तुमकां सगळ्यांक बरें प्रॉस्पेरिटी सुख समाधानाचें वर्स अशें मागता. याच बरोबर नव्या वर्सा खातीर गोंयचें सरकार, भाजप सरकार आणि त्याच बरोबर सगळ्या गोंयकारांक नव्या वर्साची सगळ्यांत बरी गिफ्ट म्हणल्यार की तिसरो जिल्लो हो अस्तित्वात आयलो 31 तारखेच्या दिसा नोटिफिकेशन इश्यू केले नंतर तो गिफ्ट दिल्लो. ही मागणी खूप दीस जाली, खूप फाटले अनेक म्हयने तशी आशिल्ली आणि त्या हातूंत भितर ताचेर चर्चा सुद्दां विधानसभेनी जाल्ली आणि त्या एकंदर हातून हो जिल्लो गोंयच्या तळागाळांतल्या सगळ्यात सकयल्या स्तराचेर पर्यंत उदरगतीचो पावंड्या वयलो एक पैलू आसा आणि तो साध्य जाल्लो आसा. कुशावती जिल्ला हो आमचे जे 2 जिल्ले आसात तातूंत भितर आतां हो तिसरो जिल्लो जाल्ले आणि तोच बरोबर एस्पायरींग जो जिल्लो डिस्ट्रिक्ट जो आसा, भारत सरकारचे माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाला असे मागास जे तालुकेच जे उरल्यात, जे गांव उरल्यात, अशे तांचो मेळून जो हो जिल्लो जाला ताका ह्या निमतान भितर उदरगतीचे नवी दारां तयार जातली, नवी दारां उक्ती जातली. जिल्लो म्हटल्या बरोबर आमचे कडेन कितें येता? जिल्ला म्हटल्या बरोबर ते प्रशासनीक व्हडले ऑफिस येता, ताका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट लागता, थंय मागीर सगळ्यो बाकीच्यो साधन सुविधा निर्माण जातात आणि हळू ताका स्वतंत्र अशें एक अस्तित्व येता आणि त्या हातूंत भितर थंय मागीर एक हॉस्पिटल आसूं किंवा नवी स्कुलां आसूं, नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, नवी कनेक्टिविटी आसूं, बारीकांतल्या बारीक लोकां खातीर तेचे फॉर्मात जितली बारीक कामां आसा, बेनिफिशियरी स्किम्स आसतल्यो, म्हणजे बाकीची सर्टिफिकेट्स काडपाच्यो आसतल्यो किंवा आनी खंयचे उतारे हे वय 14 आसूं कितें बाकी आसा, सगळी ऑफिसां त्या डिस्ट्रिक्टांनी एक ते मेजर डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान हे सगळ्यांक भितर लागीं मेळटा आणि ते तितलेच कमी भागान भितर तांकां ते प्रशासनीय अधिकारी चड आशिल्ल्या कारणान तांकां मुखार वचपा खातीर आनी एक हो नवो पायंडा. खुबशे जिल्ल्याचे भितरले अशें आसा की आतां पर्यंत केप्यां, सावड्ड्या, कुडचड्या हे सगळ्या खातीर मडगांव हे एक शहर जातालें. भुरग्यांक नवीन कॉलेजीस जाय जाल्यार मडगांव येवप जाता, शासकीय ऑफिसाक आसलेल्या कामाक मडगांव येवप जाता किंवा आनी अनेक गजालीक लागून संबंद दिवस पिड्ड्यार करून मडगांव येवप जाता. पण त्या खातीर थंय एक संपूर्ण लोड जो आसा वाडट्या लोकसंख्येचो तो एक लक्षात घेवपाक जाय. कारण पयलीं जेन्ना आशिल्ले तेन्ना आमचें पॉप्युलेशन गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना 5,87,000 आशिल्ले, 5,87,000 आशिल्ले लिबरेट जालें तेन्ना. आफ्टर लिबरेशन 5,87,000 वयल्यान आयज पॉप्युलेशन हेज गॉट अप्रोक्सिमेटली 15 लाखाचेर आणि त्याच बरोबर ते आतां जेन्ना जनगणना जातली तेन्ना ते 17 लाखाचेर पावतले काय 20 लाखाचेर पावतले म्हाकाय खबर ना. त्याच बरोबर त्या वेळाचेरय सुद्दां जो लोड आशिल्लो तो इनिशियल तेन्ना स्कुलां भितर सुद्दां 6 सब्जेक्टा वयल्यान 8 सब्जेक्ट आशिल्ले. सो आनी एवेन्यूज नाशिल्ले. पण हळू इतले एवेन्यूज वाडले की आतां सुद्दां प्रत्येक क्षेत्रां भितर एक्सेल करपाक लागून वेगवेगळे सेंटर्स तयार जावपाक लागले आणि त्या खातीर वेगवेगळ्यो आतां आमी पळयला त्या बरोबर युनिवर्सिटीज आसतल्यो, वेगवेगळ्यो तरेचे कोर्सीस आसतले, वेगवेगळे तरेचे एक्सेल करपाक लागून नवीन ज्यो सुविधा निर्माण जाली ताजो भाग शिक्षण क्षेत्रांत सुद्दां 6 सब्जेक्टां वयल्यान आतां फूल डे स्कुलां जावपाक लागली. हाचें कारण कितें? कारण सगळे हातूंत भितर आमी एक्सपर्ट जावपाक जाय, सगळ्यो गजाली आमकां ते कळपाक जाय. म्हाका दिसता तो लोड एका जिल्ल्याचेर म्हणजे मेन जे सेंटर आसा त्या जिल्ल्या वयल्यान डिसेंट्रलायज करून थंय नवीन जिल्लो तयार जावप आणि त्या जिल्ल्याच्या फायद्यान निमतान बारीक गांवगिऱ्या वाठाराचे खंयच्याय मनशाक सुद्दां जावं तांकां सुद्दां एक्सेस, इजी एक्सेस मेळप आणि तातूंत भितर तांकां ते सहकार्य मेळप ह्या हातूंत भितर शक्य जातलें. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत
हाच्या फुडारपणा खाली चलिल्ल्या ह्या सरकारान भितर हो निर्णय घेतल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता, कौतुक करता. कारण ठाम निर्णय घेवन फुडें वचून आमचे एक धरोहर आशिल्ले ते इतल्या वर्सां गोंयांत एक नांव आसा त्या काणकोण पासून केप्यां बाकीच्या सगळ्या मतदारसंघांतल्यान सगळ्यांक टच करपी जिवनदायिनी तेंचे कुशावती ह्या नांवान हो जिल्लो जाल्लो आसा. एक प्राचीन एक सांस्कृतीक आनी तशेंच एक लिगसी आशिल्ली अशें धरोहर आशिल्लो जिल्लो निर्माण जाता. त्या जिल्ल्याच्या निमतान हांव ह्या सरकाराक शुभेच्छा दिता आनी गोंयकारांक मेळिल्ली ह्या एक बरी परवणी त्याचो लाभ फुडले अनेक वर्स म्हणजे येणारे सगळे पिढीक जातलो. कदाचित ताका फुडली एक 5 वर्सां लागत, कारण तो सेटअप करता, ताजे ऑफिसीस आसतले, ताजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जावपाक, ताजे रोड कनेक्टिविटी आसतले, सरकारा कडल्यान सेंट्रला कडल्यान मेळपी काही फंड आसतले, पयशे आसतले, वेगळी पॅकेज आसतली, जेणे करून थंय आनीकय रिलीजन उदरगत जातली. सो आमी केंद्र सरकार परत ह्या हातून भितर सेंट्रलायज जाता त्या जाग्यांनी मॅक्सिमम इनपुट्स घालून ताजो स्तर वाडोवपाचो प्रयत्न करता. ते प्रयत्न तातूंत घेतले त्या बद्दल हांव कौतुक करता, अभिनंदनय करता. आमचे बरोबर त्या जिल्ह्याक लागपी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार, मंत्री आणि त्याच बरोबर जे पदाधिकारी हे आमचे बरोबर आसा. आमचे सोशल वेलफेअरचे मिनिस्टर सुभाष बर्डे सर, त्याच बरोबर आमचे उजडेचे आमदार बाब निलेश काब्रा आणि आमचे आदले मंत्री बाब विनय तेंडुलकर हेय आसात.